मोगाचे न्हू ह्या वर्त्या संतोषाची सुरवात आमी करया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे कीर्तन 1 वळ 1 आनी 2 आमकां अशें म्हणटा। जो मनीस खोट्याचे बुद्धी प्रमाणे चलना, पातकाची वाट धरिना आनी आधर्म्या सांगाता बसना, बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आनी दीस आनी रात ताची धर्मशास्त्रां नियाळटा, तो भागी। मोगाच्यानो सर्वेस्पराची धर्मशास्त्रां नियाळून ताच्या वाटेन चलचें भाग सोमयान आमकां दिलां। आज वर्त्या संतोषान सकाळीच्या वक्ता हे आराधन करच्याक सोमयाची स्तुती करच्याक आमी आयल्या। तर व्हडा मोगान व्हडा मानान आनी व्हडा गौरवान आमच्या सोमयाक आमच्या मोदे आमी स्वागत करून गावया गीत स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू नमन तुका। दैवीक गायना बुकांत गीत संको 1 पान संको 25। स्वादिक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका। स्वादिक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका। उंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखोन आसा। उंड्या रुपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखोन आसा। स्वादिक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका। स्वादिक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका। जिनिये पयनार सांगात दिता, कष्टान वरां सांबाळ व्हरता। जिनिये पयनार सांगात दिता, कष्टान वरां सांबाळ व्हरता। स्वादिक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका। स्वादिक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका। अंकारांतून दिवो जाता, अज्ञानांतून जाणवाय दिता। अंकारांतून दिवो जाता, अज्ञानांतून जाणवाय दिता। स्वादिक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका। स्वादिक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका।
तुझ्या मोतमोज वाढायताय मांसान तुझ्या घटाय दिताय उतरान तुझ्या मोतमोज वाढायताय मांसान तुझ्या घटाय दिताय स्वादी जेजू नामान तुका दुलोक जेजू वंदन तुका स्वादी जेजू नामान तुका दुलोक जेजू वंदन तुका हालेलुया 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 वंदन तुका सम्या स्तुति तुका सम्या महिमा तुका सम्या हालेलुया हालेलुया यीशुवे आराधने यीशुवे स्तोत्र यीशुवे आराधने यीशुवे स्तोत्र हालेलुया थैंक यू जीसस प्रेज यू जीसस Jesus we glorify you we worship you we glorify you thank you Jesus we praise you Jesus we glorify you hallelujah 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 सर्वेस्परा दळबारांच्या देवा कितलो मोगा पार्थ तुझे निवासस्थान सर्वेस्पराची महिमा पळोवंक म्हजो आत्मो अत्रेगान लासता म्हजे काळीज म्हजे खूड जिव्या देवाक उल्हासून गायतात सुकण्याक मेळटा बिडार ताजी पिलां दवरूंक गोंटेर तुज्या वेदी लागीं दळबारांच्या सर्वेस्परा म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा निरंतर तुजी स्तुती करूंक तुज्या घरांत रावतस ह्या रावोंक दिवचें हें बाग केदें व्हरतें म्हाका तुवें दिलां मोगळा जेजू तूं समका राखताय आनी सांबाळताय जाका तुजो आदार मेळटा आनी जे आपलें काळीज तुजेर दवरतात ती कितलीं भागी तुज्या आंगणांत काडचो एक दीस दुसरे कडेन काडचे 1000 दिसां प्रास चड बरो कित्याक सर्वेस्पर देव आमकां कृपा आनी महिमा तो दिता दळबारांच्या सर्वेस्परा तुजेर विश्वास दवरता जो कोण तुजेर विश्वास दवरता तो मनीस बागिस्त सई आमच्या जेजू मुखार ह्या घडये आमी हजारा साव मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो तोच जेजू आमकां सर्वांक पळयते आसा तोच जेजू आमकां सर्वांक कृपा दिते आसा कीर्तन 84 ताचेर उल्हास ताचे उल्लेख ताच्या आंगणांत रावोंक आनी ताच्या कृपेन जियोंक अत्रेग आमकां मेळटा म्हणलें आमकां पळोवंक दिसता 30 बोगणां घेवन ह्या घडये सक्रामेंताच्या मुखार आमी हजार आसा मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो ताची स्तुती करूंक ताचें आराधन करूंक ताचे संगता उलोवंक ताचे संगता आमची सर्व बोगणां वांटून घेवंक
एक दैवीक दर्शन करूंक ताच्या कृपेन आमचे जिवीत जियोंक तो आमकां आपोवन आसा. तो दिता तें समाधान ददोसकाय आपणावंक ह्या घडये आमी सुमया सांगाता आसा. त्याच सुमयाचें अजारपण आमच्या मदें आमी भोगता आसतना काळजा मनान ताची स्तुती आमी करया. त्या त्रियेक देवाचें अजारपण आमच्या मदगात ह्या घडये आसा करूंक आनी त्याच त्रियेक देवाक आमच्या काळजा मनान स्तुती करूंक आमी मुखार सरया. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा, महिमा तुका ससनाच्या ससनाक. दैवीक गायना बुकांत गीत संको ये 12 पान संको 26 26 A12 पेज नंबर 26. आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा, आराधन तुका देवा बापा, आराधन तुका म्हज्या बापा. महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. सुमया तुका आमी आराधन करता, तुझी स्तुती आमी करता. ह्या घडये सुमया आमचे सांगाता तूं आसाय. आमचे भितर तुजी दिस्त लावंक, आमी आमचीच दिस्त लावंक, आमचे बोवारी आमी दिस्त लावंक आनी ह्या मारिफात एक लक्षिली आत्मीक तयाराय करूंक आमकां जेजू आपयता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आज ह्या आराधना वेळार तोच आमकां सांगात दिते आसा. प्रत्येक करून आमी नियाळतां, आमच्या काळजान तावन ताका आमी ताजे मुखार येता. आमचे जिवीत आमी नियाळूंक ताजे मुखार येता. आमी नियाळ करूंक जाय काळजान. आमचे जिवीत मुखांतर प्रत्येक करून ताका आमी स्वागत करूंक जाय. आमच्या जिवितांत ताजे हजारपण आमच्या जिवितांत जियोंक आमकां ताजो आशिर्वाद चड आनी चड गरजेचो. त्याच सुमया जेजूक आमी आराधन करया. आराधन तुका सुमया जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू, आराधन तुका सुमया जेजू, आराधन तुका म्हज्या जेजू. महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना, महिमा तुका ससना ससना. आज आमची विशेष दिश्ट सुमयाचेर दवरया. मोगाळ भाव भयणीनो, आमची दिश्ट सुमयाच्या मुखामळाचेर दवरया. जुवांव सुवांजेल
अध्याय 3 वोळ 16 आमकां अशें सांगता, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या पुताक आमकां दिलो, आमचो नास जावच्याक न्ही बगार आमकां ससनाक जिवीत मेळच्याक. आमची दिश्ट ताचेर दवरलो व्यक्ती ससनीक जिविता कडेन मेटां काडूंक शकता. आनी ह्या घडये सोम्याक आमच्या मदें आमी अनुभव करता आसतना सोम्याचें आराधन आमी करूंक आसां आनी त्याच सोम्याची स्तुती करूंक आमकांच आमी ह्या घडये आयतें करनासां. जेजूचें अजारपण पळोवंक प्रत्येक तरान किर्तनगार आमकां ताचें अजारपण आमच्या जिवितांत पळोवन सगळ्या आमच्या काळजान, सगळ्या आमच्या मनान, सगळ्या आमच्या आत्म्यान ताका वंदन करूंक आपण दिता. त्याच भक्तीपणान आमी ताका आराधन करया. आराधन तुका जेजू क्रिस्ता, आराधन तुका सोडवोंदारा, आराधन तुका जेजू क्रिस्ता, आराधन तुका सोडवोंदारा, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. सगळे आमचे अपराध तो बक्षिता. देवाची स्तुती केल्ल्यांत सगळे तुझे अपराध तो बक्षिता. तुझी पिडा शिडा तो गुण करता. तुझ्या माथ्या वयर कुरपेचो मुकुट तो घालता. सोम्याची स्तुती केल्ल्यांचो परिणाम जावन, सोम्याचेर दिश्ट दवरल्याचो परिणाम जावन ससनीक जिवीत आमकां फावो जाता. देखून ह्या घडये तेंच अजारपण सोम्याच्या वेंगेंत आमी आसां. ह्या घडये तेंच स्तुती गीत आमी गायता आसतना आमची दिश्ट ताचे वयर दवरया. सोम्या थंय आमी केदाळा एक जाता आनी ताजे थंय आमची दिश्ट दवरता. सोम्या आमचे सांगात आसा. आमी ताची कृपा घेवंक सदांच तयार आसा म्हणलें आमी ताका दाखोवन दिता. त्याच मनोभावान, त्याच कृपेन, त्याच भोगणांनी आमी ताचे मुखार ताचे मुखामळ पळोवन आसां. त्याच मुखामळाचो प्रकाश आमच्या जिणयेचेर दवरया मोगाळ भाव भयणीनो. आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या वैयक्तीक जिविताचेर तो घालता. त्याच पवित्र आत्म्याक आमी आराधन करया. आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्रिता, आराधन तुका पवित्र आत्म्या, आराधन तुका पराक्रिता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. निर्गमन ग्रंथ अध्याय 30 आणि 3. देवाने आमच्या मदें जाल्लें संभाशण आमकां वाचूंक मेळटा. आनी निमाणे देव आनी देवा मुखार
मोईचे ताजी मनावी दवरता, एक आशा दवरता, देवा मुखार तुझे मुखामोळ दाखय, देवा म्हाका तुझे मुखामोळ दाखय म्हणटा, देवा म्हाका तुझे मुखामोळ दाखय म्हणून आमी विसारल्या वेळार देव आमकां तुझे मुखामोळ दाखय आसा. त्या वेळार मोईजेक देव म्हणालो, जो कोण म्हाका पळयता तो जिवंत उरचो. देवाची आशा जावन आसा मोगाळ भाव भयणीनो, आमी ताकाच पळोवन ताजें आराधन करूंक. मोईजेन ताका रूप रूप पळयलो. देखून देव मनशा कुळाच्या मोगान ह्या संवसारांत धाडिल्लो जावन आसा. जेजू क्रिस्ताक तोच सोमी, तोच जेजू ह्या संवसाराक देवाचें प्रतिरूप जावन आयिल्लो. देखून जेजून म्हणली ती उतरां आमी उगडासाक हाडूंक जाय. जेजू म्हाका पळयता, ताणें बापाक पळयलां. आमी रियेंतल्यांनी ताचेर दिश्ट केदाळ आमी लायता, ताका आमी रूप रूप पळोवंक साध्य जाता. देवा बापाचें प्रतिरूप सदांच आमच्या मोतेंत आमी खंचोवंक जाय, म्हणल्यार चिंताप देवाचें जावन आसा. देखून मोगाच्यानो जेजून येवकारिस्त घडलो आनी त्या येवकारिस्तान तो सदांच आमकां राखून आसा. ह्या जिव्या उंड्यांत तो आमकां सदांच पळोवन आसा आनी त्याच येवकारिस्तांत आमी परत परत दिश्ट लायता. तेच जिविताचें प्रतिरूप, त्याच देवा बापाचें प्रतिरूप आमी सदांच पळोवंक शकता. तोच स्वामी, तोच जेजू, तोच त्रिएक देव ह्या घडये आमचे समोर आसा. त्या स्वाम्याक वंदन करया, आराधन करया. आमी परत्यान परत्यान आमी ताका आराधन करता, वंदिता. आमकां चड आनी चड बरेपण लाभता. आराधन तुका जेजूराया, आराधन तुका बऱ्या गवळ्या, आराधन तुका जेजूराया, आराधन तुका बऱ्या गवळ्या. महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता, महिमा तुका सस्ता सस्ता. हालेलुया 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 स्तुति तुका सम्या, वंदन तुका सम्या. We thank you, Jesus. We praise you, Jesus. We glorify you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. आमची काळजा मना आमी ताचे थंय दवरया. आमच्या कुटुंबांत आसले सगळे बरेपण, सगळे वायट ताच्या पवित्रतान आमी समर्पण दिता आसतना तूं आमकां आमची काळजां पळयता, आमची मनां पळयता. आमचे कुटुंब तुज्या पवित्र दिण्यांनी भरूंक आमी तुज्या लागीं विचारया. हालेलुया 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 हालेलुया
जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दितात तशेंच आमच्या लागीं मागणें विचारतात. जॉयल मॅनेजर्स, रिटा वास, रॉल्सन मॉनिस गडाडी थावन, तशेंच 80 वर्साचो जल्मा दीस आचरण करता डेझी क्रास्टा, एंजेलिना डिसोजा, नवीन फायस डी अल्मेडा, प्रवीण डिसोजा, रिशा आणि गॅड्रियल हांकां सर्वांक जल्मा दिसाचे रास रास आमी उल्हास पठयता. तशेंच देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर देवों दीत म्हूण आमी मागता. मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक देवाक अर्गां दिता. विन्सेंट लोबो, स्टेफन नाझरेथ बैंदूर थावन, सांत आंतोनीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. रोजे फेर्नांडीस, त्रिएक देवाच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. जेनेविव डिसोजा पवई मुंबई थावन, देवी कर्जच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. मेबल डिसोजा कोडयाळ थावन. तशेंच आमचे लागीं मेळिल्ले जिवितांत सबार आशा दवरून आमच्या लागीं मागणें विचारतात. तांच्या बऱ्या भलायके खातीर अँड्रिया सिक्वेरा कंकनाडी थावन. आमचे भाऊ आमचे थावन पयलें देवा थावन गेल्यात. तांकां ससनाचें दायज मागोवन, ससनाचो विशय मागोवन आमच्या लागीं मागणें विचारतात. मेलिसा, मिशेल, तांच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सगळ्या भाव भयणींच्या आत्म्या खातीर म्हयन्याचो उगडास करून मागणें विचारता. हेलेन सिक्वेरा, सोल ऑफ एंटनी सिक्वेरा, सोल ऑफ जीवन पिरेरा आणि एम्ब्रोस पिरेरा, सोल्स इन पर्गेटरी प्रेसिल्ला पीटर, सोल ऑफ रॉबर्ट मार्क मेनेजेस, सोल ऑफ डेझी क्रास्टा, soul of Paul Dennis, soul of Julie Maximum Rodriguez, soul of Daisy Crasta, soul of Felix Rodriguez, soul of Francis and Elena D'Souza, all the departed souls of Bal and Kumra families, soul of Paul Savio Desa, soul of Daisy Crasta and souls in purgatory, soul of Daisy Crasta and all the souls of Rodriguez and Crasta and De Silva family members. First death anniversary remembrance Magne Visarta Maxi, Lavi and Kutam. Departed soul of all the family members of Benny, soul of Josie and Jeffrey Siquera Kinni Kodida, soul of Victor and Josephine Mendonça. या आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशय मागोवन आमच्या जिवितांत आमच्या सर्व बरेपणाक देवाक आमी अर्गां दिवन आमच्या कुटुंबांत कसलीय मागणी आमी आसा त्यास ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखार आमी दवरचें आनी दिंब मोडून आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें बेसांव आमी घेवंक आयतीं जावया. म्हजें नांव अपोलिन लोबो. हांव शिरवंतावन आयल्या. म्हाका हांवें फस्ट फावटी येवचें, म्हाका हांगा आयलं कांय गुतूना रितीर कशें म्हणून. पयल्या दिसा म्हाका तितलें इंट्रस्ट येवना, म्हाका बोर जालें. मागीर दुसऱ्या तिसऱ्या दिसा पाद्राबांनी थोडे वांजेलांतले थोडे हें दाखले आनी पुरा आनी 10 उपाद्यासा विशयांत आनीक वांजेलाच्या थोड्या वाक्या विशयांत सांगतना
हें आमकां जिविताक लागू जाल्लें म्हणल्यार म्हाका गुर्तुसना येदोळ म्हणसर हांव इतली व्हड जाल्यार ताच्या प्रकार आमी जियेचे आमी पयलें कशें आमचे कशे प्रकार जियेताले आमी तशें देवाचे उपादेश म्हणणी आमी जियेल्लीं आसा तशें जाल्लें आनी हांगा आयिल्ल्या उपरांत म्हाका आतां कळ्ळें की आमी तशें जिये नजो देवा कलतें जावन आमी जियेचें म्हणलें आनी तशेंच कुमसारांत म्हाका मस्त बरेंपण मेळ्ळां हांवें हाच्या पयलें सबार पोटी कुमसारां जाल्यांक पूण हांवें थोडीं पदकां सुकयल्लीं लिपोवन दवरिल्लीं आसात हांगासर पाद्राबान शिकोवन दितना म्हजें तें एक हें म्हज्या आत्म्याक कांतोणी आसली ती भायर आयली आनी हांवें सुडाळ हांवें कुमसार जाल्या आनी म्हाका समाधान आसा म्हज्या मतीक मस्त संतोश जाला देखून हांव देवाक अर्गां दितां. Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड. म्हजें नांव अनिल करवालो हांव बसर उरतां पूण आतां हांव काश्यांत वस्ती करना आसा आनी हांवें घर बांदलां देवाच्या कृपेन. हांव अबुधाबीत काम करना आसा. आमच्या जिवितांत म्हणजे कुटुंबा जिवितांत आमकां बरें आसलें. फाटल्या हांव 15 वर्सां हांव अबुधाबी आसा. फाटल्या 10 वर्सांतून कुटुंबा सांगाता वस्ती करना आसा. पूण लास्ट 1 वर्सांत आमच्या कुटुंबा जिवितांत म्हज्या कामाच्या जाग्यार मस्त प्रॉब्लम जाले. म्हज्या बायलेचें काम गेलें. लास्ट 9 वर्सां आमी सांगाता काम म्हजे भुरगे सांगाता शिकताले. एकच जाग्यार आमी काम करनासले. पूण सडन कंपनीन ताका कांयच नोटीस कांय दिनासतना सडन ताका टर्मिनेशन दिलें आनी म्हज्या कामांत हांव 9 वर्सां एकच जाग्यार काम करनासलो. इतले बरे कामार आसले पूण म्हाका एक कामांत प्रेशर इवन म्हाका POP म्हळ्यार म्हाका परफॉर्मन्साक घाले. तूं बरें करना जाल्यार तुजें काम काडटा अशें म्हज्या कामांत इतले कश्ट. हांव रात दीस म्हळ्यार बरें काम करतालो. म्हाका स्विसायड करचें तितलें एटेम्प्ट की हांवें चिंतलें म्हाका कित्याक आमी फाटले 15 वर्सांतून अशें आमच्या जिवितांत घडिल्लेंच ना. पूण इतले कश्ट येता कश्ट आयले की कितलें काम केल्यार की म्हाका तें काम एंड करूंक जायनासलें. डेडलायन म्हाका इतले पळय डेडलायन जाल्यार की तें कंप्लीट करूंकूच इतले कश्ट भोगताले कितें करचें. पूण एक बरवसो आसलो म्हजे बायल सांगताले बायल हेणे चिंतून ताचें काम वतालें ताकाय मस्त ताणें चिंतलें कित्याक घडतें आसा आमकां इतलें मनी आनी म्हजें घरचें लोन उण्यान उणें म्हाका आतां 50 लाखांतून 1 करोड लोन आसा. पूण इतलें पळय आसतना काम गेल्यार कितें करचें म्हण आमकां कळना. पूण देव आमकां खंडीत आदार दिता. ताका 9 म्हयने जाले काम मेळना पूण देवाक अर्गा ताका एक फाटल्या हप्त्यातच एक बरें कामच आदल्या कितलें सांबाळा तशेंच एक सांबाळाचें काम फावो केला. ताका हांव धन्य देवाक अर्गा दिता. Praise the Lord. Hallelujah. Next. तशेंच म्हाका म्हज्या कामार आनी कश्ट आसा पूण म्हाका कशें पाद्रबान सांगलें जें कितें आमच्या जिवितांत घडटा तें देवाची खुशी नासतना घडना म्हणलें एक फादर अनिलान सांगलें म्हाका तें उतर आनीक मस्त म्हाका लागलें. आनी आतां मुखार खंडीत म्हज्या जिवितांत देव ते प्रॉब्लम सॉल्व करना पूण त्या प्रॉब्लमाच खंडीत देव म्हजे संगे आसा म्हणलें धैर्य म्हाका ह्या रेतीर जोरें मेळ्ळा. त्या देखून हांव धन्य देवाक अर्गा दिता. Praise the Lord. Hallelujah. आनी हांव 20 वर्सां पयलें 2006 इसवेंत मार्चाच्या 20 तारखे पयलीं हांगा रेतीर आयिल्लो. हांव इल्लो पियेतालो कित्याक ते सांगता म्हळ्यार मस्तू जाणां आमकां हांव मस्तू आदीं पियेलो मस्ताक आतां बसलो देखून काल पाद्रे बांदिल्लें सांगलें ह्या विशयांत एक गरजेचे विशय कित्याक मनशान परिवर्तन जायचें देखून हांगा म्हाका रूम राडूंक म्हणून काल पाद्रेबान एक रेत सांगला म्हाका रूम राडूंक जावन आसली सिस्टर माय तिणें मागणें म्हणटालो तूं फाटीं बसला मुखार आलतार मुखार बस म्हळें तूं फाटीं बसल्यार ताची हाची दिश्ट पळयताय फाटीं मुखार बस म्हाका सल्ला दिलें ती कोणा मुखार बसलो बसताना 2 दीस भितर म्हाका कितें म्हणून रेतेर म्हणलें एक नाटका बरें जालें पूण दुसरे दिसा संदेश आयलो तुका स्पिरीट जाय की स्पिरीट जाय म्हणून हांव चिंतू मोडलो कळ्ळें म्हणून मागीर म्हाका देवान मतीन गेलें सोम्या म्हाका स्पिरीट नाका स्पिरीट त्या दिसांतान आज मुसोर आम्हाला कितेंच हांव पिवना मात्र म्हज्या घरांत फेस्ता दिसा आनी म्हज्या भुरग्यांक काजर जालें खंयच्याच फंक्शनाक आमच्या घरा वायन जावं बियर जावन आमच्या गेटी भितर हाडूना हें म्हजें साक्षी देवान म्हजेर केल्लें बेसांव आनीक हें हर एकानी वळखून घेवन ह्या प्रमाणे जियेल्यार आमचो क्रिस्तांवलो आनी पवित्रपणांत जियोंक वाट जायत म्हणलें म्हजे फातीन देवा Praise the Lord. Hallelujah. बरी साक्ष गीत नंबर A60 A60 सलयामी घरा देवाच्या मेळयामी बांदा ते कोटाच्या संगी क्रिस्तांच्या सोम्याच्या भेटो या बरी देवाक मोगाच्या
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मगाच्या भगिनीनो, आज आमी हे मिसाचे बलिदान अर्थ्या मोगान आनी नितळकायेन आमी भेटया. आमचे थंय आसले हर एक उणेपण मेळेपण जेजूच्या समोर धरुया. एक घडीभर मौन रितीन रावून आमचे थंय आसले हर एक पदकां जेजूच्या हातान दिवया. संगता म्हणुया. हांव पदकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारू सांगता. मनान चिंतून तोंडाव सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतलीं पदकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध आनी ह्या पासून बगेवन सदां सामका मरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरीसपरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदेदार देव आमची काकळत करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता फावो. आमेन. सोम्या काकुत सोम्या काकुत क्रिस्ता काकुत क्रिस्ता काकुत सोम्या काकुत सोम्या काकुत. प्रार्थया. देवा आमच्या सर्वेस्परा वाट सुकुल्ल्यांक तुझ्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी दिविताच्या रस्त्यार परत्यान हाडताय. आमच्या जिणेंत सलसाय क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ तीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकवनान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. जोतामाचो पूत आनी उजियाचो नातो आहाज जुदाचेर राजवट चलयतलो तेन्ना आरामाचो राय राजोन रेमेलियाच्या पुता इस्रायलाच्या राया पेका बराबर जेरुजालेमाच्या मेचेर आक्रमण करूंक गेलो. पूण ताचेर आक्रमण करूंक तांच्यान जालें ना. आराम एप्राइमा सांगाता मेळ्ळा म्हणून दाविदाच्या घराण्याक खबर मेळ्ळी तेन्ना रायाचें काळीज आनी लोकांची काळजां रानांत झाडां वाऱ्यान आलतात ते भाशेन आलोवंक लागलीं. तेन्ना सरेस्परान इजायाक म्हळें, तुज्या पुता शेयर यशोबाक घेवन वयल्या तळ्याचो कालवो सोमता थंय मडवळाच्या शेताशी वेता त्या रस्त्यार हाजाक मेळोंक वच आनी ताका सांग, सत्राय कर आनी शांत राव. ह्या दोन दवरतल्या लांकड्या कुडक्या पासत राजोनाच्या आरामाच्या आनी रेमेलियाच्या पुताच्या क्रोधाक लागून भियेनाका. कित्याक आरामान एप्राइमा आनी रेमेलियाच्या पुता सवें तुजे विरोध मांडणी केल्या म्हणून जुदाच्या प्रदेशांचेर धाड घालुया आनी ताचो नाश करुया. तो आमचे हातीन करुया आनी थंय तबियेलाच्या पुतार राया कसो प्रतिश्ठ करुया. देखून स्वरेश्वर देव अशें म्हणटा, हें जावचें ना, हें घडचें ना. कित्याक आरामाची राजधानी दमास्क आनी दमास्कचो अधिपती राजोन आणखी 65 वर्सांनी
एप्राइमाचो नाश जातलो आनी तें राष्ट्र आनीक उरचें ना. एप्राइमाची राजधानी समारिया आनी समारियाचो अधिपती रेमेलियाचो पूत तुमी भवार्थांत तीर रावणांत जाल्यार तुमी तीर उरची नात. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. देव आपले शहर सदांकाल राखता. देव आपले शहर सदांकाल राखता. सर्वेश्वर कितलो व्हडतो. आमच्या देवाच्या शहरान ताका मान कितलो. तसो पवित्र दोंगर उन्नत सोबीत अख्ख्या प्रितिमेचो तो आनंद. श्लोक. देव आपले शहर सदांकाल राखता. सियन पर्वत उत्तरेचो कोरो दोंगर वर्त्या रायाची शहर. हांगा ह्या कोट्यामध्ये आपुणूच ताचे घट बुरूज म्हणून देवान दाखोवन दिला. श्लोक. देवा सदांकाल राखता. कित्याक सगळे राजा एकठांय जाले, एकामेकाक हात दिवन मुखार सरले. देखाना फुडें ते तटक जाले, भियेन तरतरले आनी पळोवन दवले. श्लोक. देव आपले शहर सदांकाल राखता. दडदडो आनी कांप ताचेर आयली. बालतेराच्यो येणे आयिल्ल्या बरी कळवळ्ळे. जशें उदेंतीच्या जड वाऱ्यान तरसिताची तरवां बुडतात तशी जाली तांची गत. श्लोक. देव आपले शहर सदांकाल राखता. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आज तुमची काळजां दारूण करिनाकात. बगर सर्वेश्वराचो ताळो आयकायात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्परा तुझे उतार पावते बरे परगडचे खातीर आनी म्हजे वंट आनी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. उपरांत ताणें जायतीं असर्यां केलीं. त्या शहराक वचोन देवा थंय ती पाटी परतूंक नांत देखून तांकां तो बेस्तावंक लागलो. हा कितली भिरांकूळ जातली तुजी स्थिती. हे खोराजिना, हाय तुका बेतसायदा. तुमचे मदें केल्लीं ती असर्यां तीर आनी सिदोन शहरांनी केल्लीं जाल्यार तांचो लोक खंयच्या काळा गुणी वस्तुरां न्हेसोन आनी आंगार गोबर घालून आपली जिणी बदलतो. देखून हांव तुमकां सांगतां, जडतेच्या दिसा थीर आनी सिदोनाच्या लोकांक तुमचे प्रास चड काकळूत मेळटली. आनी तूं कपेरनांव आकाशाक सट्टलें म्हणून चिंताय कितें. पाताळाक तूं शेवटतलें. कित्याक तुजे थंय केल्यांत ती असर्यां सोदोमांत केल्लीं जाल्यार आजुनूय ते उबे आसतें. देखून हांव तुमकां सांगतां, जडतेच्या दिसा सोदोमाच्या गांवाक तुजे वर्णी चड काकळूत लाभतली. देवाचे शुभ वर्तमान हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमी सबार रेतेर मंदिरां पळयल्यांत आनी जंय खंय असर्यां जातात, लोकांक बरें जाता, थंय चड आनी चड लोक हारी हारीनी येता. लोक तांच्या जिवितांत कितें बरेंपण मेळटा गी म्हणून सोदून येता. तांच्या जिवितांत कसलें असर्यां घडत गी म्हणलें सोदून येता.
तांच्या कुटुंबांत कसलें बरेपण जोडयेत गी म्हणून ते सोदून येतात, आयकतात आनी त्या जाग्यार धांवतात. तुमच्या आनी म्हजे मदें, आमचे मदें साबार जाणांनी अशें केलें आसा. पूण मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमकां खंय गेल्यारय आमकां तें त्याच मापान मेळटा. पूण ताचो बरवसो आनी पातयेणी आमचे भितर आसूंक जाय. देव हर एक कडेन असर्यां करूंक शकता, केदळ आमचें मन, आमचें काळीज, आमचो बरवसो, आमची पातयेणी आमी ताजे थंय दवरता. हेच्या वांजलांत पळयलें, जेजू खंयच्या रितींनी थंय जाल्ल्या त्या भिरांकूळ स्थितीक तो सांगता. खोराजिना आनी बेतसायदा तुमचे थंय जाल्लीं सर्व कामां असर्यां एखाद्या वेळा तुमी लेखलीं जाल्यार, बाबार्थानांनी माईपासान तुमी पळयल्लीं तर जाल्यार कितल्या आपुरबायेन तुमचे थंय बदलावण येती. पूण ती बदलावण तुमचे थंय येवना, कित्याक तुमचेर बरवसो, पातयेणी आनी खंयच्याय रितीची बोगणां ती नात, दिसूंक नात. आमी मस्त पोवटी इन्वेस्टमेंट करता, जावंक पुरो अर्थीक स्थितीन, जावंक पुरो कामांनी. आमी मस्तो वेळ आमच्या गाद्यांनी आमी गळसिता, कित्याक बरें पीक मेळा जाय म्हणून. बरें आमकां इन्वेस्टमेंट केल्ल्यान तातूंत आमकां प्रतिफळ मेळा जाय म्हणून. पूण आमकां मेळनातल्या वेळार आमकां चड आनी चड बेजार जाता. आज तेंच बेजाराई, सुरसुराई जेजू ह्या बेतसायदा आनी खोराजिन देशा खातीर उलयते आसा. ताणें साबार दीस थंय, साबार तेंप ताणें तांचे मुखार देवाचें राजा विशयंत, देवाच्या उतरा विशयंत उलोवंक करशिलो. पूण तरीकी तांकां ताचेर बाबार्थांनी बरवसो मेळ्ळो ना. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आमच्या भोंवतणी पळयता तर जाल्यार, आमचे भितर पळयता जर जाल्यार साबार असर्यां दिसान दीस जाते आसात. पूण ते पळोवची दृश्टी आमकां आसना. आमी व्हडल्या व्हडल्या अजापांक मात्र आमी पळयता. आमी सोडलेलो उस्वास, आमी खावचें तें खाण, आमी जियोवची ती जिणी देवाच्या असर्यां काल मात्र आमकां मेळटा म्हणल्यार आमी केदाळा बरवसता, पातयेनी आमी ताजेर दवरता. त्या दळा ताणें करचीं सर्व विस्मितां, असर्यां, अजापां आमकां सदांनीच आमच्या जिवितांत पळोवंक मेळटात. ते आमी वळखून घेवचें आनी देवाच्या उतराक खालते मान घालून चलोवंक ताजे थंय आमी मुखार सरचें. गीत नंबर C2, C2. आल्तारा लागीं जमल्या कानिको हाडून आयल्या, मोगानस तुका दिता, स्वीकार कर म्हूण परता. तर म्हजें ओपून दिता, आत्मो म्हजो अर्पिता, जीव म्हजो समर्पिता, जीनभर तुका हरसिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पदेवदरा देवा बापा म्हणटा तसलें जामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुबेच्या दावा सर्वेस्पोर म्हणून घेवं. सर्वेस्परा, तुका उलो मारतल्या तुज्या पवी सभेच्या देण्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रकाय वाडोवंक ती बदलून आमकां पवित्रात्म्याच्या पोशण करूंक दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेवदरांनी ससनाच्या देवा
सर काळ्यांनी सर वतय आम्ही तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं दायेन ताका सडयलोय तांच्या उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी तर महिमा वाकंतात तांचे संगती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता बापा करूस तूं पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशीन कश्ट मरूंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पणची तेच बरी जेवण जाताच ताणें खास घेतली तुका 9व्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स 9व्या आनी ससणे कराराचें रगत पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासूत आनी समेस्त मनशा पासून ते रावतले हे म्हज्या उडासाक करात भवत सुगुड परगटुया सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू मेलो सोमी जेजू जीवन जाला ओ भावार्था सुगुड आमी परगडता जेजू नव्यान येतो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोवो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा क्या प्रितमे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि लियो आमच्या भगवान बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाऊ भयणीची काकळोत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर मी मागता हांव कार मरिये देवाचे माया संगती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एक कोणाक सरपदवेदार बापा सर्वंदनने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सुंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन तीर्गवन म्हणुया
आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमची सुकलेलां बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अत्रेकतेलां आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर फातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. म्हज्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या बवरतेचेर दिश्ट घाल, आनी तुज्या कुशा परमने तिका शांती दी, आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सगळ्यांक माय मगस गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप करता ते शेळीच्या जीवनाक आपिल्ल्यान ती सुभागी. सम्या तुवें मिजरेंचे म्हाका पावना, तुझे उतराणस म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर E20 E20. काळजांत आशा स्वादीक जेजू, तुका हांव वंदिता. भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. मेजूंक जावचें ना तुजे स्वरुपान, राखताय म्हाका सदां तूं मोगान. भक्तीन मागता हांव सामून तूं उदार, जीवन मुजें धनिया कर नंदन. प्रार्थया. सर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडीं रक्ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून वांटो घेवन तुझे जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडूं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळ्यांक सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. ओसनियात क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटां. देवाचे वळखकार. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर. हालेलुया गाऊन हरसिया करून ताची स्तुती. मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगीवन क्रिस्ताचे कृपेन देव आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.